आमच्या मध्ये आसा रेवणा पंचायतीचे आमचे कॅन्डिडेट झेडपी कॅन्डिडेट रुपेश गांवकर, तशेंच आसा बागशे पंचायती आमी हेजो मोगो पक्षाचो कॅन्डिडेट आसा मंगेश देविदास, त्याच प्रमाणे आमचे एमजीचे कार्यकर्ते हांव दत्तप्रसाद सांगेकर मोगो पक्षाचे सांगे अध्यक्ष आसा. आजचो जो विशय आसा हे एक म्हाका 1.5 वर्सां पयलीं खबर की सुदीन ढवळकर सर आनी प्रसाद गांवकर आनी हेणी सगळे एक फावंडेशन स्टोन घातिल्लो जो पेणार तो पूल जावपाचो आसा तो, ताका लागून एक फावंडेशन जालें आनी काम एक सुरू जालें थंय नेटान सुरू जावपाक. इवन थंय एक देवूळ आसा, त्या देवळाचें सुद्दां बांदकाम जें आसा तें मातशें डॅमेज जाता म्हणून ढवळकर सरान सांगिल्लें की आपूण तें करून दितलो म्हणून फुडें. तशेंच एक एकट्यालें घर वचपाचें आशिल्लें पुलाचें त्या सायडीन दुसरे वटेन, तें पुलाचें तेजें सुद्दां सेटलमेंट सगळें जाल्लें आशिल्लें. आनी हें काम आतां जोरान चालू आसतना मदींच मागीर सुदीन ढवळकाराक बीजेपींतल्यान ताका काडलो भायर, तेच्या नंतर दीपक पावसकर जालो. मागीर हो जो पूल आसा आमकां ही आमची लायफलायन आसा सांगेकाराची, कारण आमकां मेन पूल म्हणटा तो नेत्रावळी धरून रिवणा धरून खंयच्या वखदां जाल्यार येवटेन आमकां बरो आसा हो ब्रीज, जे सावड्ड्या मातशें लागीं पडटा उगेच्यान सांग्या वयता तशें लोकांक आमकां खूब सारको लायफलायन हे. हो समज पुलाक कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार आमचे एक बाबा तो रूट आसा तो आमकां मेळचो ना किंवा तो हें जावचो ना. ताका लागून कितें जालें की जोरान काम चालू केल्लें. आतां हो पूल जो आसा पयलींचो जो आसा तो पुर्तुगीज टायमाचो पूल, हो आजचो पूल न्ही, कळ्ळें न्ही. आनी फक्त आमचो ग्राम देवता पायक आसा, ह्या पायकाक लागून तो खंय तरी पूल आजून पर्यंत तसो आसा असो आमकां जाल्यार दिसता, कळ्ळें. आमगे ते ग्राम देवताचेर पूर्ण तेचेर हें श्रद्धा भक्ती लोकांची आसा आनी ताका लागून हो पूल आसा. आतां हो ताका देखून दुसरो पूल येवपाचो आसा. अकस्मात अशें कळ्ळें ह्या दिसान की जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो सगळें सामान व्हरपा लागला परत, कारण अशें न्यूज पावल्या, अशें आमकां कळ्ळां की ताका पेमेंट जावना म्हणून. आतां जेन्ना सुदीन ढवळकर सरान जेन्ना सांगिल्लें ब्रीज बांदता म्हणून ताणें कितें तरी म्हणजे हें केल्लें न्ही, म्हणजे पयशांचें बी तेणी सगळें म्हणजे कशें बसतलो कितें अरेंजमेंट करून केल्लें. आनी अकस्मात आज हो पूल आसा तो सारको हें केल्लो आसा. हो पूल केन्ना पयलींच्यान आमची डिमांड आशिल्ली. काँग्रेस गव्हर्मेंट जालो, तेजे नंतर बीजेपी आयलें, तेच्या नंतर आतां इंडिपेंडंट आमी हें केलां, प्रसाद गांवकाराक हें केलां. पूण कितें आसा जें आमगे नीड आसा, बेजीक नीड अजुनूय सांगेकाराक मेळना. खंय तरी सगळे जे आसा ते कोण म्हणजे प्रतिनिधी आसा जे आशिल्ले कोणी जावं ते फाटले जावं आतांचो जावं कोणी जावं खंय तरी फेल जाल्ले आज. कारण मोठें आंदोलन करपाची आज गरज आशिल्ली, कारण हो पूल म्हणटा व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां सांग्या वयलो. सगळ्या कामाक आतां सांगेकाराक आतां हो बीजेपी गव्हर्मेंट जावं कोणी गव्हर्मेंट आमकां सदांच फक्त वोट बँक ह्या नदरेन पळयता. आमकां तेणी केन्नाय कसली फेसिलिटी दिवना किंवा कांयच तेणी आमकां हेल्प करना. दुसरें म्हणजे संजीवनी साखर कारखानो तोय बी जातलो म्हणून सांगिल्लो, कळ्ळें. आतां कितलेशे फार्मर्स आसा, कितलेशे युवा वर्ग आसा आमगेले, सगळ्याक खंय ना खंय आमकां सांग्यार अजून पर्यंत गव्हर्मेंटा थ्रू फक्त वोट बँक इतलीच यूज केल्या आनी कसलेच युवा वर्गाक खंय जॉब ना, कितें ते धंदो सुरू करतलो जाल्यार मार्केट ना सांग्यार. सगळें तेणी सगळें वाट लावन दिलें आमचें. म्हणून खंय तरी आमी आतां हो कितें तरी बदल करपाक असो दिसता म्हाका की मोगो पक्षाक तुमी पूर्ण आमकां सपोर्ट करा. सगळे सांगेकारा कडेन मागता हांव, मोगो पक्षाक सपोर्ट करा. फाल्यां तिकेट म्हाकाय मेळपाक शकता, फाल्यां तुमी निवडून दिया. हांव तो ह्या पुलाचें जें कितें काम आसा 1 वर्सा भितर मोगो पक्ष आमी करून दितले अशें तुमचे कडेन सांगता. दत्तप्रसाद, तुम्ही म्हणले पळय की जे माजी आमदार आसतले किंवा विद्यमान जो आमदार आसा तेणी हांगा खंय तरी रस्त्यार देवपाचें अशें तुमी म्हणलें आसा. मोगो पक्ष म्हणून तुमी हो फुडाकार कित्याक घेतना? मोगो पक्ष जे आमकां प्रतिनिधी जे आसा ते आमी तांकां निवडून दिल्ले आसा. ते समज खंय वता जाल्यार आमी तेंचे सदैव आसा. म्हणून आज ही प्रेस घेवपाचें कारण हें आमचें हो पयलो स्टेप की आज हे प्रेस घेवन सगळे सांगेकारांक कळपाक जाय की बाबा आमी मोगो पक्ष आसा म्हणून तुमच्या वांगडा आनी हो पूल करून आमी खंयच्यान तरी करपाक म्हणजे जातलो म्हणून हेजे गव्हर्मेंटाचे दबाव हाडपाचे प्रयत्न करतले आमी. सेकंड जो आपलं तुवें कितें म्हणल्यार की नेक्स्ट टायम जर आपल्या तिकेट जर एमपीची मेळ्ळी, पूण एक आमदार जालो जाल्यार आपूण फुलात हातीन घेतलो म्हणून काम जाल्यार गव्हर्मेंट आयज इतले प्रकल्प उबी करता जाल्यार सांग्यारच हो प्रॉब्लेम कित्याक क्रिएट जाता? हांव तेच म्हणटा, एवरी टायम जे सांग्यार तो बीजेपी गव्हर्मेंट आसूं, तो इंडिपेंडंट आसूं किंवा तो काँग्रेस गव्हर्मेंट आसूं, प्रत्येक खेपे सांगेकाराचे अन्यायच केल्लो आसा अजून पर्यंत तरी. फक्त वोट बँक म्हणून एक फक्त प्रत्येक पक्ष हेका पळयता.
जो भाऊसाहेब बांदोडकर आसा जे तेणी काम केले त्याच्या नंतर म्हाका दिसता की सांग्यार कसलीच कामां उदरगती म्हणटा सारखे जावंक ना. शेतकऱ्याचे सुद्धा जे प्रश्न आसा पळय ते आतां कितें साखर कारखानो सुद्धा बंद पडलो आसा. आतां शेतकरी फुडें करतले कितें? समज आमचो समज म्हणजे आमचे समज सांग्यार समज आमकां चान्स दिलो जाल्यार आमी शेतकऱ्याचो सुद्धा प्रश्न आसा तो सुटावो करतले. तुका फेलियर कोण म्हणपाचो आसा? एक्स MLA, विद्यमान आमदार काय गोंयचो मुख्यमंत्री? फेलियर म्हणजे मेन कितें आसा, जो आमी प्रतिनिधीक पळयता जेन्ना आमी एक मनशाक निवडून दिता तेका पळयता. आतां पळय जेन्ना तो इंडिपेंडंट म्हणून कोण रावता, इंडिपेंडंट रावता कित्याक म्हणजे तो खंयच्या गव्हर्मेंटाक आसना आनी तेजे कडेन काम जातलें म्हणून आमी ताका निवडून दिल्लें आसा. आतां समज गव्हर्मेंट ताका सपोर्ट करना हें उलोवन आज चलचें ना. आज कितें आसा तेणी सगळे सांगल्यार फुडें मुखार काडून आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट ताका कितें आसा डेव्हलपमेंटाक आमी सदांच तो खंयचो गव्हर्मेंट असो आमी तेजे बरोबर सदांच आसा. तो BJPचो असो, तो काँग्रेसीचो असो, तो आनी खंयचो असो. डेव्हलपमेंटाक कोण आड येता हे सांग्या वयलें हें चलचें ना हेजे मुखार. IITचो प्रकल्प आसलो तो सांगेरेपा गेल्लो आनी प्रसाद वगरान तितून इनिशिएटीव घेतलो. त्या टायमार सांगेकार थंय गेल्ले. तूं म्हणटा डेव्हलपमेंटाक सपोर्ट करपाक जाय तेन्ना MG सुद्दां आमी तेन्ना प्रेस घेतिल्ली. आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागिल्लें आसा. हांवें हांगाच प्रेस घेतलें आसा ह्याच ऑफिसान की सांग्यार तो प्रकल्प जावचो म्हणून. आनी तोय बी जाता जाल्यार म्हाका दिसता की गव्हर्मेंट लँडाक जाल्यार बरो, कारण ते मागीर पयशाचें डील आसतलें, मागीर इश्यू जाता, मागीर आनी अशें जावचे पेक्षा खंय तरी गव्हर्मेंट समज लँड मेळटा जाल्यार त्याच जाग्यार जावचो असो प्रकल्प म्हाका अजुनूय म्हणटा सांग्यार. आज सांग्याचें काम बंद पडलें आसा पुलाचें एकंदरीत. एक गजाल आसा की सांगे मोगो पक्ष म्हणून तुमची भुमिका कितें आसतली हेजे मुखार? काय तुमी फक्त जे राजकारणी आसा तांकांच बोट दाखयतले काय मोगो पक्ष म्हणून तुमी कितें? मोगो पक्ष म्हणून आमी आमचे सेंट्रल कमिटी कडेन तशेंच सुदीन सरा कडेन, दीपक सरा कडेन, आमचे मोगो पक्षाचे जे अध्यक्ष आसा दीपक ढवळीकर सर तेंचे कडेन सगळें उलोवन आमी किंवा सांगेवयले कार्यकर्ते घेवन आमी एक दबाव हाडपाचो प्रयत्न करतले गव्हर्मेंटाक की हो पूल आमकां जावचो. सांगे भागात मायनिंग दृष्ट्या सरकाराची कामधेनू गाय मॅक्झिमम रेव्हेन्यू सांग्यातल्यान मेळटा. तो मागीर तो मायनिंगाचो आसूं किंवा एग्रीकल्चराचो किंवा साळावलेचें उदक गोवाक सप्लाय करता तें आसूं, पूण ह्या पुला वयल्यान मॅक्झिमम खनीज वाहतूक करून सरकाराक रेव्हेन्यू मेळ्ळे आसतना तोच पर्यायी पूल बांदपाची सरकार आज अडवणूक करता. ह्या संदर्भात मोगो पक्षाची भुमिका कितें आसतली? जे मायनिंग जे आसा हो आमचो गोंयकाराचो किंवा सांगेकाराचो बॅकबोन. ही मायनिंग सुद्दां तेणी खंय तरी बंद केल्लें आसा. इतल्या वर्सां तेणी रेव्हेन्यू घेतिल्ले आसा, तांकां इतलो पयसो मेळ्ळो आसा रेव्हेन्यूचेर की हो 18-19 कोटीचो काय कितें आसा तो पूल कांय न्ही तांकां बांदपाक. खंय तरी हो सांगेकाराचेर आतां ते आमदाराचेर अशें न्ही की सांगेकाराचेर हो एक घातिलो हें आसा, व्हडलो घालो घातिलो आसा तेणी की बाबा आमी एक खंय तरी उमेदीर आशिल्ले की इतले वर्साचे जे पुर्तुगीज टायमाचो हो पूल आमी वापरता अजून पर्यंत. म्हळ्यार आमकां दिसतालें की बाबा हो पूल जालो उपरांत की खंय तरी एक डेव्हलपमेंट सांग्यार सुरवात जातली म्हणून. पूण खंय तरी गव्हर्मेंट जावं कोणी म्हणजे तो प्रतिनिधी आसूं, आजी आसूं, म्हाजी आसूं, कोणी आसूं, सगळ्यांनी फुडाकार घेवन हो हें काम कंप्लीट करून दिवपाकूच जाय. गव्हर्मेंटा कडेन सुद्दां हांव डिमांड करता, CMA कडेन करता की हो पूल आमकां सामको इम्पॉर्टंट लायफ लायन आसा सांगेकाराची आनी त्या सांगेकारा कडेन तुमी कोणूच खेळनाका. दुसरो जो आसा जो सांग्यार सावली प्रकल्प आसा जो संपूर्ण दक्षिण गोंयाक उदक सप्लाय करता. गव्हर्मेंट तेजो बेनिफीट म्हणून आमकां सांगेकाराक कितें दिता? उदकाचो प्रश्न आतां आमी फूल सगळ्या म्हणजे अर्द्या गोंयाक आमी उदक पावयता, पूण सांग्यारच अशें प्रॉब्लेम जाल्लो आसा की सांगेकाराकच म्हणजे थोड्या जाग्यार अशें आसा की उदकाचोय प्रश्न खूब अडिल्लो. तांकां स्वता उदक ना जाल्लें आसा. इवन शेतीक सुद्दां सारकें मेळना उदक तांकां, तेंचे पंप सारके चलना अशें खुबशे. कारण सांग्या वयलो तेच सांगता झिरो डेव्हलपमेंट आसा आज. दत्तप्रसाद तुम्ही म्हणला की जो मुद्दे तुम्ही रेज केल्या सांग्यार ऑपोजिशन म्हणून आमकां दिसना, ना काँग्रेस दिसना, ना MG दिसना, बाकीची ज्यो पार्टी आसा सांग्यार फक्त उलोवण्याची पुरतेच पार्टी आसा. ऑपोजिशनान जे काम करपा जाय रस्त्यार येवन आंदोलन करपा आतां सांग्याचोच दोन गोश्टी तुका याद करून दिता. एक पुलाची बाबतींत उलयले तुमी, दुसरो हांगसाकून 500 मिटरांचेर एक जीम आसा, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, तितून परिस्थिती वर्स्ट जाता. आमी प्रत्येक लोकां कडेन भुरग्यां कडेन उलयले, लोकांची म्हणणी आसा की एक खेळपाची लायकीची ना. पण जेन्ना पॉलिटिकल बाबतींत आमी उलयतले, पॉलिटिकल पार्टीची बाबतींत, पॉलिटिकल पार्टी फक्त
प्रेस कॉन्फरन्साचेर जोर दिता. खंय तरी ग्राउंड रियलिटी हीच सांगता की खंय तरी आंदोलन जाय. ह्या बाबतीत तुमी केन्ना रस्त्यार येतले काय फक्त प्रेस कॉन्फरन्सा पुरतेच उरतले? ना आतां ते हांवें जो ग्राउंड पळयलो आसा सांग्यार कितले वर्सां पळयता आमी एक्चुअली जो आमकां जाय तो इन्फ्रास्ट्रक्चर जे जाय ते तितून ना एक्चुअली. तो खुबसो जो इंडोर आसा तो ल्हान आसा. त्या ग्राउंडाचे परिस्थिती सारकें ना. कारण एक व्हडलो एक हें जावपाक जाय थंय एक इंडोर स्टेडियम एक मोठे ज्या कारणान वेगळे वेगळे प्रकारचे गेम्स म्हणजे खेळपाक मेळपाक जाय त्या जाग्यार अशें म्हाका दिसता. पूण हें सगळें करतलो जाल्यार फाल्यां आमकां कोणा तरी एमजी पक्षाक निवडून ह्या म्हणजे विश्वास दवरून तेणी निवडूनय बी दिवपाक जाय लोकांनी. फक्त आंदोलनां केले म्हणून सगळे बाबा इश्यू सॉल्व जाता अशें ना. आंदोलन करपाक आमी तयार आसा. पूण कितें आसा थोडे लोकांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय फूल सांग्यार. कित्याक आतां नवीनच आमी परत 1-2 वर्सां जाली काम सुरू केलां एमजी पक्षाचें. आतां कार्यकर्ते सुद्दां हळू आमचे चडांत चड वाडपाक लागिल्ले आसा. आनी आमी आतां फुडें हें करतले कितें जे कितें आंदोलन आसा सांग्यावयले जे इश्यू आसा ते घेवन आमी सदांच मुखार वतले तेंका. डॉक्टर सर दुसरे एक प्रश्न आसा. तुजी 2 झेडपी आसा ते प्रेझेंट तुगे प्रेस कॉन्फरन्स आसा. जेन्ना सांग्याचो इश्यू येता तेन्ना तेंच्यांनी फुडें सरप काय फाटीं रावप? कित्याक लोकां मदीं जर मोगो पक्ष जर तूं सांग्यार वाडोवपा आसा जाल्यार कितें पद तेंचो पार्ट जो आसा तो योग्य आसा? मोगो पक्ष आतां कशें आसा जो रुपेश गांवकर आसा तो ऑलरेडी हें आसा पंच मेंबर आसा पाटी पंचायतीचो. आनी म्हणजे तो आपल्या परेन जें कितें काम करपाचें आसा लोकांक फुडें वचून लोकांच्या घरा वचून तो काम करता. आनी त्याच प्रमाणे आमचो मंगेश देविदास आसा म्हणजे त्या सायडीक तो बरे पैकी काम करता. विषय दत्तप्रसाद आसा तो डेव्हलपमेंट किंवा हेजो न्हू जो सांग्यार कितें प्रॉब्लेम जाता तेन्ना रस्त्यार येवप जे तुगे कॅन्डिडेट आसले किंवा तुजे कार्यकर्ते आसले एमजी म्हणून तेंच्या रस्त्यार येवप जायना, आवाज काडप जायना, हो मेन मुद्दो आसा. आवाज काडपाक जाय प्रत्येक कडेन. जो पर्यंत आवाज काडना तो पर्यंत गव्हर्मेंटूय बी कितें जागे जायना. कारण आमी हेजे मुखार आतां सगळे हें करतले मुखार सरतले आनी आवाज काडटले. नमस्कार. सगळ्या दिवाळीचे पयलीं आयज प्रेस घेवपाचो मेन मुद्दो म्हणल्यार बेणावयलो पूल. ऑलरेडी आमचे प्रेसिडेंटान सगळें सांगलेलें आसा. बेणावयलो जो पूल आसा तो एक सांगेकार आनी सावडेकार एक जोडलेलें नातें आसा. आनी तें नातें कितलें वर्सांचें आसा म्हणटकीर तें आयज नातें न्यूक तयार जाल्लें. पूण कांय ह्या गव्हर्मेंटाच्या दबावा लागून तें नातें खंय तरी तुटपाक पावल्लें आसा. आयज तो कॉन्ट्रॅक्टर आपलें सामान घेवन खंय वचपाक लागला. पेमेंट पडला म्हणटा आनी कॉन्ट्रॅक्टरान तें बंद केल्लें आसा. हें आमी सांगेकार खबर घेवचें ना. दुसरो मुद्दो म्हणल्यार आमगेलो संजीवनीचो. जो फार्मर आसा त्या फार्मर कितलेशेच आतां प्रेस घेतले कितलेशेच झुजले पूण फक्त आश्वासनां. ह्या गव्हर्मेंटान दिल्या ती फक्त आश्वासनां. शुगर फॅक्टरी जावं मायनींग जावं जॉबलेस जावं सगळ्या गोश्टीक आश्वासनां दिला. आनी आमकां सांगेकारांक आश्वासनां नाका. आश्वासनांनी आमचें पोटां भरना. आमकां जाय ते ठोस सबूत बाबा आमी करतले. आनी हें जर जातलें जाल्यार येणाऱ्या काळाक एकमेव पक्ष म्हणून निवडून हाडपाक जाय ते म्हणजे मोगो पक्ष. आमकां जोडाजोडी करून पक्षांक गव्हर्मेंट करपाचो ना. 40 आमदार जर मोगो पक्षाचे जर निवडून दिले जाल्यार एक ठाम मोगो पक्ष असो देंवतलो रस्त्यार की जी येणारी सगळीं कामां आसा ती 1 वर्सा भितर आमी कंप्लीट करतले अशें आश्वासनां आमी दिता. आमी पोकळेपणा आश्वासनां आमी दिना. ज्या गव्हर्मेंटान आयज पर्यंत पोकळेपणाचें आश्वासन दिलां ती आश्वासनां आमकां नाका. आमकां सांगेकारांक जावं सगळ्या गोंयकारांक सांगपाचें ह्या फावटी येणाऱ्या इलेक्शनाक फक्त मोगो पक्षाक निवडून दिया. उरलेलीं सगळीं कामां 1 वर्सा भितर करून दितले अशें आमी ठाम तुमचे म्हणून मागता. देव बरें. आतां तुमी म्हणलें पळय की मोगो पक्षाक निवडून दिया आमी 1 वर्सा भितर कामां करता म्हणून. हेंच आश्वासन खंय तरी बीजेपीन लोकां मदीं दिल्लें आनी ते सत्तेर येयल्ले. आयज ती कामां पूर्ण जाता ना. तेच सांगता न्हू ती पोकळी आश्वासनां आमी दिना. आमी करता आमी ठाम प्रमाणे आमी त्या रस्त्यार देंवतले आमी ती काम करतले. आनी आमी काम करपाक आमी तितून फुडाकार पयलीं आमी घेतले. जे आयज जे झडपी मेंबर आमचे प्रेसिडेंट आसा आमी सगळे पयलीं फुडाकार आमी घेतले तितून. आनी आमी लोकांक आश्वासनां तशी दिता. नाजाल्यार फाल्यां आमकां लोकांक विचारपाक जाता बाबा तुमी आश्वासनां दिलां तुमी कित्याक केलां आमदार. तुमकां सांग्यार सुरवात जी आसा तुमची पंच टू झेडपी टू आमदार हितूंतल्यान तुमकां खंय तरी राजकारणाक फुडें वयचें पडटलें. जर गव्हर्मेंट एमजीक करता जाल्यार
आनी 40 मतदारसंघा भितर जी मेजॉरिटी आसा ती मेजॉरिटी घेवपाची ताकद जी आसा ती आमचे कडेन आसतली. आतां आयज अशी परिस्थिती आसा की जे गव्हर्मेंट चलता त्या गव्हर्मेंटाचे सगळोच लोक बेजारलेलो आसा. कळ्ळें? वयता ते इशू, कोयला इशू जावं डबल ट्रॅक इशू, मोलेची इशू, भरपूर इशू क्रिएट जाल्ले आसा. आयज लोक फ्रस्ट्रेशन जाल्ले आसा. म्हणटकीर MG पक्ष एकच मेव पक्ष आसा की जे इशू आसा ते सॉर्ट आउट करपाक शकता. म्हणून आमी सांगता न्हू, येणाऱ्या काळात फक्त MG पक्षाक निवडून दिवपाची गरज आसा. जाल्यारच ही कामां जातली 1 वर्सा भितर. सांग्यार एक्टिविटीज तुमी चालू उरतली? जरूर उरतली. तुम्ही म्हणला की MG पक्ष जो लोकां फाटल्यान आसतलो, सांग्यार संजीवनी सागर शुगर केन फॅक्टरीचो इश्यू ह्या दिसाक तापलेलो. तुमचे जो पक्ष लिडर आसा तेणी ह्या शेतकऱ्यांक कितलो सपोर्ट केलो, कितले रस्त्यार देवले हेची तुम्ही सविस्तर आमकां म्हायती दिया. आमी जेन्ना सुदीन सरान खूब फावटी प्रेस घेतिल्ली आसा किंवा आमी शेतकऱ्यांक सुद्दां मेळपाचें हांवें सुद्दां खूब ट्राय केली, पूण एवरी टायम अशें ते सांगतात की हितून भितर पॉलिटिक्स नाका म्हणटात ते, की पॉलिटिशियन तुमी नाकात, फक्त आमी जे फार्मर्स आसा तेच हो इश्यू घेवन मुखार वतले. ताका लागून समज तांचो सपोर्ट मेळटा जाल्यार आमी मोठें आंदोलन करपाक आतां सुद्दां तयार आसा. आनी शेतकऱ्यांक आमी इतलें आश्वासन दिता की हेज्या मुखार समज तेणी आमकां निवडून दिलें जाल्यार संजीवनी शुगर फॅक्टरी आमी चालू करून दिता. प्लस जी पडीक जमीन आसा थंय आमी सगळें तांकां उशेलाची लागवड करपाक लायता. आनी भुरग्यांकूय जॉबाचें जातलें हितून भितर तांकां जें कितें इन्कमूय तेंचें वाडटलें, इतलें आमी करपाचें. ज्या पुला लागून तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ले, मुखारच स्टँड कितें? मुखार आतां आमी कितें आमची कमिटीची ह्या दिसा मिटींग जातली ठरतली, तेजे नंतर आमी फुडें जें कितें आसा तें आमी हें करतली.